म्हापसा ब्लॉक काँग्रेस आज डेमॉन्स्ट्रेशन केलें रस्त्याच्या हाचेर म्हापसाचे पुअर रोड आनी ट्रॅफिक हांगा जशें जाता ते म्हापसाचे एमएलएचे आनी गोवा गव्हर्मेंटाचे हांगा कसलेंच लक्ष ना तेचे आमी येयल्ले ते दाखोवपाक लोकांचें जागरण करपाक हे चलता म्हणटा पयले फर्स्ट ऑफ ऑल आयज आमी आमच्या वांगडा आसा आमचो विजय भिके PCC जनरल सेक्रेटरी नॉर्थ गोवा जनरल सेक्रेटरी आमचो परेश पानकार हांगाचे म्हापसा ब्लॉक प्रेसिडेंट आमचे आसा ते आतां आमी खूब दीस वाट पळयली हे रस्ते सारके असले म्हणजे आमकां दिसना तो रस्ते कितेंच हांगा दुरुस्ती जावपाचें ना म्हणून फाटीं आमी हांगा मार्केटान पळयल्या की ट्रॅफिक थंयूच जाम जाल्लें आसा थंय ट्रॅफिक जाल्यार आसा म्हणजे आतां पळयोंक जाना ट्रॅफिकाचे जाल्यार तूं आनी अधोगती पळयता नाका दुसरें ते गार्बेज आमच्या हांगा मार्केटा कडेन थंयच पुरो आसा कितले म्हयने जाले गाडीच ना आतां आमी कळ्ळें की हेचे म्हापशेचे हाचे आमी चिंता आसा म्हणून आमकां विजय भिकेन सांगला हो विषय आसा न्हू तो म्हापसा फूल भारतीत आमी म्हणटा की म्हापसा सिटी जी आमी कॅपिटल सिटी ऑफ नॉर्थ गोवा म्हणटा कळ्ळें आनी बार्देशाची कॅपिटल सिटी आयज आमी दुखाची गजाल की एसेंब्लीन आमचो आमदार सांगता की म्हाका खंय 2007 आमी बस स्टँड मागता बस स्टँडूच ना म्हणटा आपल्या ना आतां पळयता की बस स्टँड आसा पण तेची दुरुस्ती करपाक हेका कॅपेसिटी ना हो ना म्हणजे तेजे युजलेस जाल्लो आसा आमदार आनी एसेंब्लीन काडून ह्या म्हापशाकारांचें नांव पिड्यार गेल्लें आसा कारण तो म्हणटा की 10 कितल्या वर्सां म्हणटा तो म्हापशान म्हणटा बस स्टँडूच ना तुवें सांगलें 5 स्टार बस स्टँड आपूण दिता म्हणून ते तशेंच करून तो अर्दवट बांदून दवरल्या हे जे बस स्टँड आसा थंयसर तेची परिस्थिती पळया कितें जाल्या ती हांगा RTO आहा ज्यो लोकांचे रोड टॅक्स घेता पूण तेच्या समोर जे दिसता हे तेका पळयल्लें ना हे पळया तुमी मागीर हांगा गार्बेज पडलेली आसता ती काडलेली वचना आनी आमी पळयलां की एक तो गजाल जाले दुसरें म्हापशान म्हणटा तें कांयच जाल्लें ना म्हापशान काल आमी पळयलां की एक गजाल की कन्नड भवन बांदता म्हणून कळ्ळें तुका आनी आमी म्हापशाकार कितलीं वर्सां हे आमी म्हापशाकार कितलीं वर्सां आमी पळयता की रवींद्र भवन जेका खोल्ले नोटिफाय जाल्ले जागो 2007 ते 2011 पर्यंत आयज 15 वर्सां जाली पण ह्या हांकां हो जागो दिवपाचो ना कारण हो ऑलरेडी बिल्डराक कडच्यान गेल्ले आहा आतां अशे कितले जागे आतां हे भायले येवन सांगतात की आमी कन्नड भवन बी बांदता आमी जागो ऑलरेडी इनॉग्रेशन तेंचें जावपाक जालें आनी आमच्या म्हापशान म्हाका दिसता कन्नड भवन एक सादो टॉयलेट सुद्दां हेजी वेवस्था सारकी केल्ली ना एक दुर्दैवाची गजाल ज्या MLAन 35 वर्सां हांगा काडली आनी तेचो सेकंड जनरेशन हे आसा ते आनी आपूण म्हणटा की आपूण आतां खंय सेकंड टर्म MLA करता हे MLAचो कार्यकाळ करता पण आपल्याक म्हणटा एक बस स्टँडूच अरे बस स्टँड सोडून दी बस स्टँड तुज्या कडेन जावचें ना तुज्या कडेन रोड आनी गार्बेजाचो इश्यू आसा पळय तो सॉल्व करपाक जायना एक MLA जो MLA जिणी कलंगूट सारकें पिड्यार केल्लें आसा प्रॉस्टिट्यूशन ड्रग्स जागे हडप केल्ले आसा तो MLA सांगता की आतां म्हापशा आपूण सारकें करता म्हणून अरे बाबा तूं म्हापशा येयनाका रे बाबा पयलीं ते म्हापशा पिड्यार जाल्लेच आसा रोडान बिडान तुजे कलंगूट हे ड्रग्सान पिड्यार जाल्ले आसा प्रॉस्टिट्यूशनान पिड्यार जाल्ले आहा लँड ग्रॅबिंगान पिड्यार जाल्ले आसा आनी कोण कोण तुजे भायले लोक हाडून दिवन ते थंय गुंडागिरी चालू आसा थंयसर तशी म्हापशा आतां नाका आनी म्हाका दिसता ह्या MLAक हांगा इंट्रस्ट आसा कारण एका कलंगूटाचो लोक उडोवपाचे आसात आनी त्या खातीर तो जागो पळयता म्हापशा खंय आनी खंय तरी मेळटलो म्हणून तो हांव मागता की एक MLA जो कलंगूटचो आहा दुसरो MLA आमचो म्हापशाचो आहा दोगूय जाण झगडटात म्हापशा खातीर पण जायना ही BJPची जी यंत्रणा आनी मेजर BJPचे जे ऑफिस बेरर आसा पळय ते म्हापशान आसा तेंचे दोळ्यान दिसता काय ना म्हापशा ते कळना म्हाका आनी तुमकां म्हापशाकारांक असलोच आमदार जाय काय कितें म्हाका दिसता 2022 जर काँग्रेसचो आमदार तुमी दिलो जाल्यार एका वर्सा भितर हे सगळे सारकें जातलें हे तुमकां हांव आश्वासन दिता रवींद्र भवन आमचे
जाय थंय जाणा कित्याक म्हापशान एक कलाकार लोकांचे हे पण कलाकार हे थंयसरूच भरल्यात तांकां कितें फॅसिलिटी दिल्ली ना आनी आमच्या हितून रवींद्र भवनाची जागा फक्त हे लोक आमकां सांगतात आमी हांगा नोटिफाय केला आतां खंय कुचेली केला म्हणून सांगता कारण तो 1-1.5 वर्सां इलेक्शन आहा जी लँड एक्वायशन करता हे करता म्हणून तेकाच वयता 4-5 वर्सां ही फकाणां फुडें 5 वर्सां काडटले रवींद्र भवन येतले म्हणून सांगतात तुमी आयका की फुडल्या एका सांगतले की रवींद्र भवन आमी बांदता म्हणून 1 म्हयने इलेक्शनाक आनी लोकांच्या कानान घालता आनी लोक घुसता तांकां आनी हांकां वोट मारता कळ्ळें तो मातशें जागृत जावपाचें आहा म्हापशाकारांक आनी हे जे कितें आसा मॅस हाचो प्रोटेस्ट आमचो चालू उरतलो आयज फक्त प्रेस कॉन्फरन्स जातली आमची आमी प्रेस कॉन्फरन्साक हायलायट केलें की म्हापसा बस स्टँड आसा पण हो आमदार वयर न्हिदला तो सकयल येवन तिणी पळोवंक जाय की हांगा कितें कितें जालां तें म्हापसा बस स्टँड 1-2 आसा पण ताका मेंटेन आनी बरें करतलो जाल्यार आमदारान न्हिदोनसून उठून सकयल येवपाक जाय तो फक्त एसेंब्लीन थंयसर उलयता आपल्याक हे दिवना ते दिवना आनी एका वाटेन सांगता की बीजेपी ते उदरगत बरी आसा म्हणून सो बीजेपीच्या हेनी क्लॅरिफाय करपाचें आनी जे म्हापसा मंडळ आसा पळय बीजेपीचें मंडळ तेणी दोळे उगडून पळोवपाचें की म्हापशाक कितें जावना आनी कितें जालां कारण हे जे म्युन्सिपाल्टीचे बीजेपीचे कावन्सिलर आसा हे फक्त अंदाधुंदी तेंची चल्लेली आसा दुसरी गजाल तुमी पयला आसतली आनी तुमच्या पत्रकार मामल्यांतून येयला की आतां म्हापशा पार्किंगाचो इतलो इशू जाला की प्रायवेट जे बिल्डींग बांदल्या पळय विदावट परमिशन हे आतां पार्किंग घेवपाक लागल्यात प्रायवेट पार्किंग विदावट म्युन्सिपाल्टी परमिशन विदावट कसली NOC घेनासतना हे पयशे जोडपाक लागलेले आसा आतां समज हे पळया 20 रुपया कळ्ळें म्हणजे म्हापशांनी जागो दवरूंकूच ना पार्किंग फ्री अशें कांयच ना आनी प्रायवेट हे इलिगल धंदे जाल्यार अशें आयकूंक येता की हो आमदाराचो कोण तरी रिलेटिव्स काय फ्रेंड आसा म्हणून कळ्ळें हे क्लॅरिफाय करचें म्युन्सिपाल्टीन हांकां परमिशन दिवंक ना आनी दिला जाल्यार ते कसल्या भाशेन दिला परमिशन आनी लोकल जे बिल्डींग बांदतात आनी सकयल आसा पळय ते लोकांचे पार्किंग बिल्डिंगेक आसता आनी ते लोक कोण येता शॉपार तेका खातीर तुका चार्ज करपाक तांकां एलावड ना ही आसा आमची मोरडाचे आनी हे पळया म्हापशान आतां अंदाज धंदो चल्ला इलिगल पयशे कलेक्शन चालू आसा